Numbers 16 sits early in the wandering era after Israel's exodus from Egypt. It centers on a dramatic clash over leadership. Korah, a Levite of the Kohathite line, with Dathan and Abiram, tribe of Reuben, and 250 other leaders challenge Moses and Aaron's authority. The chapter sets up a crisis about who is chosen to serve as God's mediators and representatives among the people, and it highlights the holiness of God's appointing and the seriousness of rebellion against that appointment. What happens in the chapter? Brief outline. Korah's challenge, 16:1-11, Korah, Dathan, and Abiram, with 250 leaders, rise up against Moses and Aaron, accusing them of taking too much authority and wanting to exalt themselves above the assembly. Divine response to the rebellion, 16:12-35, Moses, not defending himself, invites rebellious leaders to come before the Lord to see whom he will choose. God's judgment is dramatic. The earth opens and swallows Korah, Dathan, Abiram, and their households. Fire consumes the 250 men offering incense. Aftermath and a memorial, 16:36-40, the Lord commands Moses to collect the censers of the rebels, which are hammered into plates to overlay the altar as a memorial to prevent future rebellion and to remind Israel that God has sanctified Aaron and his sons. A second crisis and its end, 16:41-50. The next day the entire assembly grumbles against Moses and Aaron, and a plague breaks out. Moses instructs Aaron to stand between the living and the dead with incense, and the plague stops as Aaron intercedes. 14,700 die in the outbreak aside from those who died earlier in the rebellion. Let us listen to this chapter read in Gon Konkani. लोकगणतीच्या पुस्तकावेले वाचप 16. कोरा इझाराचो पूत आनी कोहाताच्या लेवितांतलो मोइजेसाच्या मुखेलपणा विरुद्ध कळपलो. हाका रेबेनाच्या कुळांतल्या तेगांनी दातान आनी आबिराम हे दोगूय एलियाबाचे पूत आनी तिसरो ओन पेलेताचो पूत आनी त्या भायर इस्रायल पोरजेंतल्या 150 जाणांनी तेंको दिलो. हे सगळे पोरचेन वेचून काडलोले नांव वस्ते मुखेली जावन आसले. हे मोइजेसा आनी आरोना मुखार एकठावले आनी तांणी मोले, तुमकां चड पदवी चडल्या. पोरजेंतले सगळे सर्वेस्पराचे जावन आसात आनी सर्वेस्पर आमच्या सांगाताक आसा, तर मोइजेस तूच एकलो कित्याक सर्वेस्पराचे पोरचे वयर सरताय? हे आयकून मोइजेस धर्मीर सरपटलो आनी ताणें मागणें केलें. उपरांत ताणें कोराक आनी हाच्या सांगात्यांक मोलें, फाल्यां सकाळीं कोण आपलो तो सर्वेस्पर दाखोवन दितलो. जो खास ताचो म्हणजे जाका ताणें विचून काडला ताका वेदिशी लागीं सोरूंक दितलो. फाल्यां सकाळीं तुमी आनी तुमच्या फाटल्यान आसात त्यो उज्याच्यो कायली घेवन येयात. तातूंत इंगळे आनी धूप घालात आनी वेदिशी येयात. आनी सर्वेस्परान कोणाक विचून काडलां तें गमतले. तुमकां लेवितानो चड पदवी चडल्या. मोइजेसान कोराच्या नांवान म्हणलें, आयकात लेवितानो, सर्वेस्परान इस्रायलाच्या देवान तुमकां एरामोदले विचून काडून आपल्या तंबूत येवन सेवा करूंक दिला आनी आपले पोरजेची सेवा करूंक तुमकां आपयल्यात. ते देणे तुमकां एक किरकोळ ल्हान गोश्ट अशें दिसता? तुमकां आनी हेरा लेवितांक हो मान फावो केला आनी आतां
तुम्ही याज्ञिकपणाकूय आशेतात? तुम्ही आरोनाक शीण करतात तो खरेपणी सर्वेस्पराकूच शीण. तू आनी तुझे सांगाती सगळे सर्वेस्पराचेर कळपल्यात. मागीर मोइशेसान दातान आनी अबीराम हांकां आपोवंक धाडले. पूण तांणी म्हणलें, आमी येवचे ना. आमकां ह्या अरण्यात मारूंक तुवें आमकां इजिप्तांतले भायर काडल्याय तें पुरो न्हय? त्या वयल्यान आमकां तुजी सत्या दाखोवंक सोदताय? तुवें आमकां सुफोळ गांवांत हाडूंक नाय तें खरें, आनी शेतां मळे आमकां खंयचे दिल्याय? आनी आतां आमकां फटोवंक सोदताय? ना, आमी येवचे ना. मोइशेस तांचेर एकदम रागार जालो आनी ताणें सर्वेस्पराक म्हणलें, हे मनीस हाडटात त्यो बेटो घेवं नाका. तांकां हांवें कांयच वायट करूंक ना. एक लेगून तांचे गाडू हांवें घेवंक ना. मोइशेसान कोराक म्हणलें, फाल्यां तूं आनी तुजे 250 पाटलाव करपी सर्वेस्पराच्या तोंबूत येवंक जाय. आरोन थंय आसतलो. तुमचे भितरलो एक एकलो आपूण दुपेल घेवन येतलो आनी तातूंत धूप घालून वेदीर भेटयतलो. ये पोरी जावन एकल्यान आपले दुपेल घेतले, तातूंत इंगळे आनी धूप घालून ते मोइशेसा आनी आरोना सांगाता जमातीच्या तोंबूच्या दारार उबे रावले. मागीर कोरान सगळे पोरचेक एकठायली आनी मोइशेसाक आनी आरोनाक फुडो करून जमातीच्या तोंबूच्या दारार रावले. सट करून सर्वेस्पराचो पयसो थंय दाखल जालो सगळे पोरचे मुखार. आनी सर्वेस्परान मोइशेसाक आनी आरोनाक म्हणलें, तुमी मातशे ह्या मनशा सरशिल्ले पयस सरात, आनी हांव खिणा भितर तांचो भस्म करतलो. पूण मोइशेस आनी आरोन धर्मीर सरपटले आनी तांणी म्हणलें, सर्वेस्परा, तूं सर्व जिविताची जोर. एकल्यान पाप आदारतोच सगळेच पोरचेचेर तूं रागार जाताय. तेन्ना सर्वेस्परान मोइशेसाक म्हणलें, कोरा, दातान आनी अबीराम हांच्या तोंबू सरशिल्ले सगळे पोरचेन पयस वेचे म्हूण तांकां सांग. म्हणटच मोइशेस पोरचेच्या मुखेल्यांक घेवन दातान आनी अबीराम हांचेशी गेलो. आनी मोइशेसान पोरचेक म्हणलें, ह्या खोट्या मनशाच्या तोंबू सरशिल्ले वेगी पयस सरात आनी कसलेच वस्तूक हात लावं नाकात, ना तर तांच्या पातकां खातीर तुमी नाच जावन वेतल्यात. तर कोरा, दातान आनी अबीराम हांच्या तोंबू सरशिल्ली कोडसरून पोरसां पयस गेली. दातान आनी अबीराम भायर सरले आनी आपल्या तोंबूच्या दारार उबे आसले. आनी तांच्यो बायलो आनी भुरगीं तांचेशी आसली. पोरचे कडेन उलोवन मोइशेसान म्हणलें,
ह्या वरवीं तुमकां गमतले की सर्वेस्परान अशें करूंक म्हाका फरमायलां आनी म्हजेच अस्तंगी हांवें तांकां कांयच करूंक ना. देवाची खास्त न्हय आसतना सैमाचेच मरण तांचेर आयलोलें जाल्यार म्हजे विशीं सर्वेस्पराची मान्यताय ना अशें दाखोवन जातलें आसलें. पूण केन्नाच घडूंक नासलें तें सर्वेस्पर करता आनी जमीन उक्ती करून तांकां आनी तांच्या सगळ्यांक घेवन व्हरता. आनी ते जिवेच आसतना मेल्ल्यांच्या संवसारांत पावतात जाल्यार ह्या मनशांनी सर्वेस्पराक पयस केला म्हूण तुमकां दाखोवन जातलें. अशें उलोवन सोपना फुडें दातान आनी अबिराम हांच्या पांयां खाल जमीन उक्ती जाली आनी तांकां आनी तांच्या कुटुंबांक तशेंच कोराक आनी हांचो पाटलाव करप्यांक आनी सगळे तांचें कितें आसलें तांच्या सांगाता जिवेच गिळ्ळें. तर ते आपलें कितें आसलें तितलेंय घेवन जिवेच मेल्ल्यांच्या संवसारांत गेले आनी तांचे वयर जमनीन आपलें तोंड धांपलें आनी ते नाटाक जाले. सगळे इस्रायल परजेन हें देखलें आनी बोब मारून जळी मळी धांवूंक लागली. म्हणून पळयात, जमीन घडये आमकांय गिळीत. त्या उपरांत सर्वेस्परान उजो धाडलो आनी दूख भेटयल्लो त्या 250 मनशांक लासून उडयले. मागीर सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, ते उलपण मेल्यात तांचे मदली ती पितूळची उज्याची दुपेलां काड म्हूण आरोन याज्ञिकाच्या पुताक एलियाजाराक सांग आनी तांतले कळशे खंयसरूय शिपडाय, कित्याक ती दुपेलां पवित्र आयदनां. ती दुपेलां सर्वेस्पराचे वेदीर भेटयली तेन्ना ती पवित्र जाल्यात. तांच्या पातकाक लागून ह्या मनशाचो जीव काडला. तांची दुपेलां काड आनी ती धाडावन पातयो कर आनी वेदीक घाल. इस्रायल परजेक ही एक शिडकावणी जावन आसतली. ह्या प्रमाणे एलियाजारान ती उज्याची दुपेलां काडली, बडोवन तांच्यो पातयो केल्यो आनी वेदीक घाल्यो. आनी इस्रायल परजेक ही एक शिडकावणी कशी जाली की आरोनाचे सोस्तींतल्या भायर आनी कोणाकूच सर्वेस्पराचे वेदीर दूख भेटोवंक पुटोवना. ना तर कोरा आनी ताच्या मनशां परी ताचो भस्म जातलो. आनी मोइजेसा उदेशी दिल्ल्या सर्वेस्पराच्या हुकुमाक पाळो दिवन हे सगळे एलियाजारान केलें. दुसऱ्या दिसा सगळी इस्रायल परजा मोइजेसा आनी आरोना विरुद्ध गुणगुणूंक लागली आनी तिणें म्हणलें, तुमी सर्वेस्पराच्या लोकांक जिवेशी मारल्यात. ते थंय मोइजेसाचेर आनी आरोनाचेर निशेध मारूंक एकठावल्या उपरांत ते तोंब सोरशिल्ल्यान वळ्ळे आनी हो कुपांत धांपलो
आनी सर्वेस्पराचो पोरसून तांकां दाखोव जालो. मोइशेस आनी आरोन वचून तंबू मुखार उबे रावले. आनी सर्वेस्परान मोइशेसाक म्हणलें, तुमी ह्या लोकां सोरशिल्ले कुशीन सरात, आनी हांव तांचो नाश करता. ते दोगूय धोरणीर सरपटले. आनी मोइशेसान आरोनाक म्हणलें, तुजे उज्याचे दुपेल घेवन आनी तातूंत वेदिवेले इंगळे आनी धूप घालून वेगी पोरजेची शुद्धी कर. वेगी सर्वेस्पराचो राग बरोच पेटला आनी पिडा पेस्त सुरू जाली. आरोनान पाळो दिलो आनी आपले उज्याचे दुपेल घेवन तो पोरजे मदें धांवलो. आनी पिडा सुरू जाली ते पळोवन उज्यांत धूप घालो आनी पोरजेची शुद्धी केली. ह्या वरवीं ती पिडा बंद जाली आनी तो जिव्या आनी मेल्ल्या मदें उबो आसलो. कोराच्या लोफड्यांक लागून मेल्ले तांचे भायर हे पिडेंत 14,700 लोक मरून गेले. पिडा बंद जाल्या उपरांत आरोन जमातीच्या तंबूच्या दारार मोइशेसा सोरशी आयलो.